दोतोर पणजे पुलिसान आमकां आपयल्ले तुमकां समन्स केल्ले कितें इन्व्हेस्टिगेशन तुमकां असो आसतलो आमी विरेश बोरकाराक सपोर्ट करूंक आयिल्ले तेन्ना 39A डिमांड आशिल्लो तो आझाद मैदान आशिल्लो तेन्ना आमी आयिल्ले ताका सपोर्ट करपाक पूण कितें जालें आमचे प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्ले म्हापशा सेम डे आनी आमगे 6:30 काबार जाले मागीर आमी भायर सरले तेन्ना म्हापशासून आमकां सांगलेलें की कोण ना म्हूण आझाद मैदानान थिंग सगळे जाणां पावले म्हण देखून आमी मागीर डायरेक्ट दोनापावल गेल्ले मागीर पळयलें तेन्ना विरेश बोरकर म्हाका कळ्ळें मागीर तो थिंगा आशिल्ले म्हूण आमी आयिल्ले थिंगा आनी आमी गेले देखून थिंगा एक FIR घायली आमची आनी FIR कितें फॉर ऑबस्ट्रक्शन ऑफ ट्रॅफिक आनी अनलॉफूल असेंब्ली म्हण एक्चुली सेक्शनूय लागना obstruction of traffic is not a cognizable offense and unlawful assembly आमी बॉडी घेवन येयले ना आमी वेपन घेवन येयले ना आमी कोणा मारूंक गेले ना आमी कोणा फकत विजीट करूंक गेल्ले मिनिस्टराक तेन्ना आनी मिनिस्टर घरा नाशिल्लो तेन्ना सो तेगे घरा भितर गेलो ना कांय फोडलो ना कोणा मारलो ना सो दॅट अकॉर्डिंग टू मी एक इवन अनलॉफूल असेंब्ली ऑफेन्स जायना म्हणून रजिस्टर केली देखून आनी म्हाका समज जालें देखून हांव आयिल्लो पुलीस स्टेशन फकत म्हाका इंचारलां हें सगळें हांव कितको पावलां आनी हें सगळें सांगलें तेंकां काय चार्जेस फेल जावपाक शकना एक्चुअली दीस इज फिट केस ऑफ वॉशिंग तुमकां खबर आसा ती मेलावलीची केस आशिल्ली शेळ मेळवले ती मेलावलीची केस हांवें कॉश केल्ली हायकोर्टान कितें आशिल्ली थिंगा गर्दी आशिल्लो लोक आशिल्ले दोन भाग आसात तेजे एक सकाळीं कितें झगडी जाल्ली आनी असॉल्ट जाल्लें तें एक सेकंड पार्ट 4:30 दुसरे आयिल्ले ते थिंगा आयिल्ले पळोवपाक कितें जालें म्हूण ते पुलीस स्टेशना भायर ते आशिल्ले आनी पुलीस एक सायडीन आशिल्ले ते पुलिसे पळयताले पुलीस तांकां पळयताले आनी कांय जालें ना सो कांय जालें ना तेन्ना हांवें म्हणलें कसो ऑफेन्स जाता आसती लोक आसदी अनलॉफूल असेंब्ली कांय कितें आमी येवपाक जाय कसलो वायटपण करपाक कसलो क्रायम करपाक कसलो ऑफेन्स करपाक तेन्ना अनलॉफूल असेंब्ली जाता कांय करूं येयलें ना इंचार पायले खबरी येयले कितें जालां सकाळीं कितें जालें कोणा मार लागलें अशें करून आयले म्हणलो एक पुलीस एक ग्रूप ह्या सायडीन आशिल्लो आनी लोक त्या सायडीन आतां सेम आतां ते अप्लाय करूं हिंगा आमी विश्वजितांनी घरा गेले तीन रावले कांय केलें ना आनी असल्ट जालें ना कोणा मारामारी जालें ना कोण भितर गेलो ना सो सेम रूल सेम जजमेंट हिंगा अप्लाय जातलो केसूच वॉशप सीएमान एका दिसा बरोबर रिपोर्टार आयज तुका आपयलो काल आनी कोणाक आपयलो पयर लोकीक आपयलो सो हाव डू यू सी दीस See, I don't take this personally as anything. It is the prerogative of the investigating officer to select the days when he would like people to be called. First is, he doesn't know how long he may require for purpose of recording statements. So, a statement may take half an hour, somebody's maybe 5 minutes, somebody may take 2 hours. Then if he calls too many people at one time, it may be a big mob. And then you keep people waiting for no reason. Sometimes also there is a question mark. Do people come in a huge crowd, whether there will be support, what will happen, there may be law and order outside situation. So it is his discretion and I don't fault him for it. And calling people on different in either maybe individually or in batches, that is his prerogative and I don't see anything wrong in that. मुख्यमंत्र्यान हे सगळे केसी घातल्या ते आपण विड्रॉ करपाक करतलो म्हणलेले ते केस ना रे बाबा केस withdraw करपाक मागीर कंप्लेन घातल्या त्यो केस कित्याक रजिस्टर केली आज विथड्रॉलाचे कांय ना देखून तूं विथड्रॉ करूं येता इट इज नॉट एक सम बक्षीस आमकां दिता म्हणून विथड्रॉल करतलो म्हणून नथींग इज देयर इन द केस So if there's nothing, then why they called every politician or every FIR individual? तूं जाणा हांवें कितले FIR हायकोर्टान क्वॉश केले So the question you will ask me why they registered there nothing that is part of the police thing न्ही कितें रजिस्टर करता आमच्यान सांगूंक जायना No, but you are, as far as legality, you can speak because as a lawyer. But I told you there is as a common man, no case against me or anybody. You understanding? In this FIR, there is no case against anybody. Because I ask you one thing. To me, actually, did anybody enter anybody's house? Did anybody assault anybody? Did anybody get hurt as a result of the action of the crowd or the mob or whatever you call? Did the mob come with sticks? Did they come with dandas? Did they come with weapons? No. Obstruction on a road. Offense.
वॉट कायंड ऑफ एन ऑफेन्स? तर पोलीस कोणाच्या इन्स्ट्रक्शनाचेर करता हें सगळें? तेंकां विचारूंक पडटलें, ते म्हज्यान कितलो आन्सर दिवपा जाता. तो 39 थिंगा पासून आमी सांगता तुमकां, सरकारा मोदें ग्रूप आसत, एक फॉर एक एगेन्स्ट, तेतून चवकशी कर आनी आमकां सांग. सर हो आवाज सप्रेस करपाचो प्रयत्न आसा हो? हे लोकांक पासून भंय घालपाक सांग, दाखोवपाक आमी आमदाराक एलओपीक सगळ्यांक हाडटा थिंगा, तुमी केल्यात तुमकांय येतले अशें. पण हांव लोकांक सांगता, काय भिनाका, आमी आसात आनी आमी लोकां फाटल्यान आसतले की द रॉंग इज रॉंग, वॉट रायट इज रायट, एंड वी वील मेक शुअर जस्टीस इज गिवन फॉर एवरी. हो मोर्चा जाल्लो तो पर्टिक्युलर 39 सेक्शन हे विड्रॉ करपाक हाजें समर्थन करता तुमी गोंय बरोबर ह्या मोर्चाक सहभाग जातले आनी फुडें जातले तेन्ना? ते हांव लिडराक उलयन हांव एकलो हांव एक स्टेटमेंट म्हणून सांगूंक शकना. म्हूण आमचे लिडर आनी आमी सगळे पार्टी वांगडा बसून आमी डिसायड करतले वॉट इज फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन. 2 जाणां आमकां कितको फुटयले, आमकां सांगलां ते हें करनाका, ते कॉल ऑफ द हंगर स्ट्रायक एंड देन वील स्पीक इन असेंब्ली मागीर पोस्टपोन करताले आनी डिबेट आमगे डेट फिक्स करना जाल्यार मागीर असेंब्ली कॅन्सल जाली. सो आनी कितें सांगपाचें, सरकार लोकांक भिता. एक आयक हांव सांगता, सरकार लोकांचो आवाज आयकूंक सोदना, लोकांचो आवाज सप्रेस करूंक सोदता. पळय आमचें असेंब्ली सेशन, तो आमचो इट्स अ टेम्पल फॉर अस टू गो आनी उलोवपाक, आमचे लोकांचें कितें आहा तें काडपाक. असेंब्ली कॅन्सील केलो, बायपोल म्हणलें, बायपोल येयलो, बायपोल कॅन्सील केले, आनी आतां बायपोलाक तें कॅन्सील करून लोकांक फेस करूंक सोदना. म्युनिसिपल इलेक्शनाक ऑर्डिनन्स काडलो आतां, म्युनिसिपल इलेक्शन पासून पोस्टपोन करपाक. हो सरकार भिता लोकांक? Sir, Wenzy Vegas yesterday, after appearing before the police, he accused the government of targeting minority MLAs. Do you endorse his view, or do you have a different view? I think on that you have to ask him on what reason and the basis he has made the statements. I don't want to make a statement without knowing the basis on which he made the statement. So you excuse me for not being able to tell you in support or against. Incidentally, in the Congress, we in opposition are minority. In the Aam Aadmi Party, the 2 MLAs are minority. So therefore, if he has felt it so, then it may be because of that. But I don't want to make a statement until I know specifically what he means and what he will do. Thank you. Thank you.